मोगाचन आमची कॅथोलिक पवित्र सभा पातका विषयान आमकां सांगता आसतना सडा उत्सवान आमी आयकता दोन रितीच्या पातका विषयान मॉर्टल सीन आनी वीनियल सीन महापातक या उम पातक या ल्हान पातक म्हण आमी म्हणटा संपूर्ण जाण वयासून व्हड विशय या आमी म्हणटा ग्रेव मॅटर आनी तशेंच स्व ओपिकी आसून वीथ कंप्लीट कन्सेंट व्हड आमी पातकां करता आनी हें महापातक म्हण आमी म्हणटा तशेंच ल्हान ल्हान पातकां आमी करता आनी ताचे अशें वीनियल सीन्स म्हण आमी म्हणटा आयच्या ह्या दिसांनी ह्या विशयान आमी चड आयकूंक वचना चड आमी चिंता आपी आटयना कित्याक आज संवसारांत वैज्ञानीक प्रगती जाल्या टॅक्नोलॉजिकल इम्प्रुवमेंट सायंटिफीक एडवान्समेंट्स आनी अशें प्रमाण म्हणटा आसतना आमकां एका रितीची विसर पडल्या म्हूण आमी म्हणयेत आज ह्या दिसांनी आमी पळयता शॉर्टकट्स जावं पुरो आमकां लायसन्स जाय जाय पुरो आमकां कशी सर्टिफिकेट जाय हे पुरो म्हणटा आसतना आमी सता नितीच्या वाटेन वचत जय तर आमकां आज ये फाल्यां ये परवां ये म्हणून अशें आमकां सांगतात आनी त्या देखून शॉर्टकट्स इल्ले आमी लॉन्स दिता इल्ले पयशे दिता आनी आमकां कोणाकच कितेंच बगणा कित्याक पयशे दिल्या शिवाय दिसांनी कितेंच काम जायना म्हूण आमी म्हणटा इट इज अ टिप्स म्हूण आमी म्हणटा अशें मोगा तावन देवाच्या मोगा तावन आमी वायट वाटेक वता कित्याक तशें आमकां आमची समाज या आमची टॅक्नोलॉजी या आमची मास मिडिया सोशल मिडिया आमकां अशें शिकयता ह्या दिसांनी आमच्यो गरजोय सडल्यात आमच्यो गरजोय सडल्यात ते आमकां जाय हे आमकां जाय कित्याक थोड्यो सांगता आमकां गरज ना तरी आमकां गरजेच्यो म्हूण सांगून आमकां ह्या मिडिया आमकां दाखयता घरा आमगेर एक फ्रीज आसा वो आतां नवी फ्रीज आयल्यान तातूंत वस्तू आंगडीच्या की चड फ्रेश जातात घरा हाडल्या उपरांत आनी कितें म्हणटात नो इट सेव्स इलेक्ट्रिसिटी सेव्स पावर बिल म्हणटात आनी थंयसर दुसऱ्यो सुट्यो वस्तू जावं पुरो आमकां सुबेज दिसा जाय आनी त्या देखून आमी फेर एंड लवली फेर एंड हँडसम ओके त्या प्रकार जाल्यार आमी बरें जाता म्हण हांगा जाता जर हांवें विचारल्यार हांगा तुमी कितले जाणां फेर एंड लवली घालून फेर एंड लवली जाल्यात आं थोडीं आसूंक पुरो कोणी आतां वयर घालना लस दिसता जावं की पुरो कितें म्हणल्यार आतां गमेत आसतना ह्या पुरो सवालांक जाप दिवंक ना जायना आतां थोड्यांक हांगासर बरें लांब लांब केस आसा सिल्की स्मूथ हेर आनी त्या देखून कितें गरजेचें आमकां पॅन्टीन डाव हेड एंड शोल्डर ऑल क्लियर हें पुरो गरजेचें जायत्यांनी म्हजे परेन ऑल क्लियर यूज कर न्हू म्हजे परेन ऑल क्लियर जाल्यांत तरी फुडें आमी पळयता कितें आनी तेंच आमकां जाय आनी तशें केल्यार आमकां आमी चिंता आमी बरीं जाता सुबेज दिसता आनी अशें ह्या दिसांनी जें कितें आमी मास मिडिया ह्या टिवीचेर ह्या विडियोंत अशें पळयता तेंच आमकां गरजेचें आनी तशेंच आमकां कितले लायक्स मेळ्ळ्यात इंस्टाग्राम फेसबूक आनी वॉट्सएप आनी आमी करता आसतना कितल्या जाणांनी आमच्यो मेसेजी फॉवर्ड केल्यात कोण आमकां एप्रिशिएशन करता ताचेर रोंदून आमचो मात आसता जर तर कोणेंय लायक्स दिवना तर थम्सअप दिवना ओके भोशा यु नो आमगेर घरा कालें रांदिल्लें केदळां खंय अरे की आतां शेजारचे कळच्या पयलें अमेरिकेंत आशिल्ल्यांक कळटा स्टेटस अपडेट धरता अशें बरं जायते एडवान्समेंट्स आमी पळयता संवसारांत जायतली बदलावण जाल्या ह्या रितीन गरजेची हांगासर तुमी पादरा पाणी कार्मेलीत आनी चिंतलें 3,000 लोक आसात म्हूण सांगून आतां पळयता आसतना लागीं लागीं तांणी म्हळें म्हज्या लागीं स 6,000 लोक आनी ह्या एका रितीन कारण मास मिडियास एडवर्टिजमेंट्स इन्फॉर्मेशन तशें जाल्यार आमी पळयता जायती गरजो ह्या जायत्या आदार आमकां लाबला मिसाक वचूंक आमकां जावनातलें कोवीड आसतना हांगासर सडटावी गरजांनी मिसां आसलीं पूण दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या शहरांनी नातलीं तुमचे बरी हांगाचे बरी इतलीं मिसां नातलीं आनी त्या देखून ऑनलायन मासस ऑनलायन प्रेयर्स ऑनलायन वे ऑफ द क्रॉस ऑनलायन रोजरी अरे की ऑनलायन ऑनलायन स्टडीज ऑनलायन स्कूल ऑनलायन वर्क एवरीथींग इज ऑनलायन सगळीं ऑनलायन आसलें आनी ह्या रितीन आमी ह्या पॅन्डमिका वेळारी कोरोना टायमारी देवान आमकां ह्या टॅक्नोलॉजी मुखांत मुखारसून व्हेलें ह्या रितीन देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय ह्या वर्त्या देण्या पासत पूण सांगत आस ह्या टॅक्नोलॉजीन आमकां एका रितीन वायटाकी वेलां आमच्या हातांत आसा आतां सकाळी सकत आनी त्या देखून कितें आमी पळयता कितें आमी वॉच करता कितें आमी देखता हाचो प्रभाव आमचेर पडटा आनी हाचे वरवीं आमचे संबंदी ह्या रितीन ह्या दिसांनी तुटल्यात पयलें बरो खंयची एक वस्त घरा सोमाणा जाल्यार वचून रिपेरीक दितालें 3 पटीन 4 पटीन 10 पटी रिपेरी करतालें पूण ह्या दिसांनी सड्डू म्हळ्यार 1 पटी या 2 पटी रिपेरी करतात मागीर एक्सचेंज करतात आनी संबंद विशयान जाल्यार तशेंच हांव ताच्या लागीं काजार जालें आनी तें म्हज्या लागीं काजार जालां म्हण जाल्यारय
जर तर ताका आनी म्हाका समा पडना, सुरू सुरू बरें जाता, मागीर सुरू सुरू येता तेन्ना म्हजो हात सुन्न जो म्हूण सांगून साबार वर्सां आदीं गायलेलें गीत आमकां उडा सासूंक पुरो. पूण उपरांत सुरसुरे येता न्हय, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन, हांव तुजो मोग करतलो, हांव तुका मान हाड लेखतलो आनी मोरा पुऱ्यान हांव तुका विश्वासी रावतलो म्हूण सांगून दिल्ली ती भासावणी दिल्लें तें उतार पाळूंक थोड्यांनी सुकल्यान. सॉरी, 9 वर्सांचो भुरगो गॅलन रिवन डिसोजा, तेची आवय थंयसर रडून आसा, वॉशरुमाक गेल्लो सुकला म्हणून खबर आयल्या. खंय आसा जाल्यार दयेकर नांगा आमकां येवन मेळचें, कोणाक हांगासर नाल्यार वॉलंटियराक मेळचें. गॅलन रिवन डिसोजा 9 इयर ओल्ड बॉय. थँक्यू फादर स्टीफन. वैज्ञानीक प्रगती वरवीं जायती बदलावण जाल्या, जायती आधार आमकां लाभला, तरी हांवें म्हळें ह्या दिसांनी रिपेर करची हांवें उणें केलां आनी त्या देखून एक्सचेंज करता हांव. आनी त्या देखून जर तर काजार जावन थोड्याच वर्सांनी म्हाका तिच्या लागीं समान जायना आनी ताका म्हजे लागीं समान जायना जाल्यार ताका आनी एकलो आसता आनी हिका आनी एकलो आसता आनी तशेंच म्हणटा आसतना एक्सचेंज कल्चर आमी पळयता हांव. आनी असल्या परिस्थितींत, असल्या गर्दी एका गंभीर रितीच्या परिस्थितीक आमी आज पावल्या. मोगाचें न्हू, आज सोसनिकाय उणी जाल्या म्हूण आमी म्हणटा. पयलीं अरेंज मॅरेजीस आसतालीं पूण ह्या दिसांनी लव मॅरेजीस चडल्यान, खंयचें बरें खंयचें वायट तें आमी कोणी सांगूंक वचना, कित्याक तांतूय बरेंपण आसा आनी तूंय बरेंपण आसा. पूण ह्या दिसांनी कितें चडलां ही म्हणजे आमी पळयता, पयलें सोसनिकायिल्ली चड आसताली म्हूण सांगून जायत्यांनी सांगचें आसा. पूण ह्या दिसांनी इल्लें नाकुशें जाल्यार म्हणटा आसतना पोटली बांदली आनीक घरां आमी धांवता, पाटी आमी येता. लव एट फस्ट सायट, डिवोर्स एट फस्ट फायट. लव एट फस्ट सायट एन्ड डिवोर्स एट फस्ट फायट. पयलेच्या झगड्यांतच घरा गेले आमी, या ताका सोडलें आनीक आनी एकल्या कोणा फाटल्यान. अशें ह्या दिसांनी एका रितीन प्रगती जाल्या, जाल्यार एका रितीन देवा तावन आनी एकामेका तावणी आमी पयस वेता. तर मग चणो, कित्याक तर आमी असल्या पातकांक पडटा, कित्या खातीर आमी देवा तावन एकामेका तावन पयस वेता, आयकोवी आमी आतां रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत 7वो अध्याय, रोमन्स चॅप्टर 7:15-25, थोडे वाक्य मात आतां आमी आयकोया. हांव करता तें म्हाका समजना, कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना, बगर जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. म्हजे खुशी विरोध आसा तें हांव करतां जाल्यार देखून म्हजे खुशी विरोध आसा तें हांव करतना निजायकी हांव न्हय, बगर म्हजे तें जियेता तें पाताक करता म्हणून जाय. म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना, बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करतां. देखून म्हाका करूंक खुशी ना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय, बगर म्हजे तें वस्ती करता तें पाता कस करता. देखून हो एक नियम म्हजे तें दिसून येता, हांवें बरें करूंक मोन केल्ल्या वेळारी वायटच म्हाका आपणाशी व्हरता. म्हाका परत्यान परत्यान वायटच आपणाशी व्हरता. बरें खंयचें म्हण हांव जाणा आनी बरें खरी जाय म्हण हांव जाणा, वायट खंयचें म्हण हांव जाणा आनी वायट कर नजो म्हणी हांव जाणा, पूण बरें कितें करूंक जाय हांव तें करिना, वायट कितें करूं नजो तेंच हांव करतां. कसलो निर्भागी मनीस हांव. आनी म्हाका कोण सोडयता? आमी वाचता हांव थंयसर 24 आनी 25 वाक्य, त्यात चॅप्टरांत 24 आनी 25. कसलो निर्भागी मनीस हांव, मरणाचे पदवेकाल आसलेले कुडी तावन कोण म्हाका वाटयत? जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता, त्या देवाक जावं अर्गां. वय, देव एकलो मात्र वाटावंक शकता. एक अल्कोहोलीक एनॉनिमस पंगडाचो एकलो मनीस, कठीण पियोणें ताका आसलें आनीक अल्कोहोलीक एनॉनिमस एचें मिटींग आसतना एकलो म्हणलो, साहित्य वर्सान जावन पियोण्यान हांव आसलो, पियोणें सोडूंक हांवें जायतें प्रयत्न केलें, कितलें प्रयत्न केल्यार पियोणें सोडूंक म्हाका साध्य जालें ना. निमाणें एक दीस हांव एका याजाका लागीं गेलो आनी त्या याजाका लागीं हांवें सांगलें, फादर दीस इज माय प्रॉब्लम, म्हाका आदार दिया, फादर सांगा म्हाका केदाळा हांव ह्या पियोण्या तावन भायर येवंक शकता, ह्या पियोणेची सवय सोडूंक शकता. याजाक म्हणालो, नो, यू वील नेवर बी एबल टू गीव अप. याजाक म्हणालो, तुका पियोणें सोडूंक जावचें ना. ओ तळूर लायक केलें म्हणाले, ह्या जाकण तुका तशें सांगलें, मागीर तुका कसो आदार लाभलो? आनी त्या वेळार तो मनीस म्हणलो, पाद्रेपण म्हाका ते दीस सांगलें, तुजें इस्तकी तुका पियोने सोडूंक जावचें ना, पूण देवाचो आदार तुका जाय.
देवाचेर तूं पातये, सरेंडर टू जीसस. देवाक तूं संपूर्ण समर्पण दी. तुजें जिवीत, तुजे तें आसलें मेळेपण, तुज्यो त्यो वायट संवयो तूं देवाक, देवा आदार माग. देवच तुका सोडूंक शकता. आतां आमी आयकलें तें उतर. कसलो निर्भागी मनीस हांव, मरणाच्या पदवेकाल आसलेले कुडीतावन कोण म्हाका वाटायत? जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र आमकां वाटावंक शकता. त्या देवाक जावं अर्गांव, त्या देवाक जावं अर्गांव. आनी म्हाका चेनो, हांगासर इतल्या व्हडा संख्येन तुमी आयल्यात त्या जेजूचेर पातयेवन. पातकी आनी अस्कत आमी तरी दयाळ त्या देवाचेर आमी काकुळत, आमी काकुळतीचेर आमी बरो आसता. कशें आदाम आनी येव देवाच्या विरोध गेली, आविधेयपणा मुखार देवान तांकां सांडलें ना. एडम वेर आर यू, आदाम तूं खंय आसाय, खंय आसले रे तूं म्हाका मोगासो. नो मॅट वेर यू आर आय स्टील लव यू. खंय तूं आसो तूं म्हाका मोगासो, तूं म्हाका जाय. तर मोगाचे न्हू, आज आमी आमच्या जिविताचे वेळेर नदर घालता आसतना कशें आमी पातकाक सांपडटा. पयल्या सुवातेर थॉट्स, चिंतना. आमची चिंतनांचेर आमी निगा दवरूंक जाय. आमच्या चिंतनाचेर आमी एक दोळो दवरूंक जाय. कसलीं चिंतना आसात? कित्याक त्या चिंतनाचेर आमी जर तर एक कंट्रोल दवरिना, नियंत्रण दवरना, तर चिंतना उतरांत बदलतात. आमी आनी एक लागीं सांगता म्हळ्यार अशें अशें करया, आनी उतरां करण्यांत बदलतात. आनी दोन चार पटी करता आसतना तें संवयर पडटा. आनी तेंच जर तर सोरी या कितें जो करता आसतना सोरी येर पडली ती संवय, निमाणें आमी तो सोर जाता. दॅट बिकम्स आ कॅरेक्टर अँड फायनली तेंच आमची डॅस्टिनी जाता. तसले मनीस आमी जाता. हांगासर येता आसतना तुमी योगी आयल्यात म्हण दिसता, पूण जर तर तुमी दिशीन दिशीन पळयलें तर थोड्या रुखांनी आंबे आसले. पळयले गे तुमी खंयच्या रुखांनी आंबे आसले? आं, हांगा ह्या रुखार आंबे आसात. दुसरे खंय पळयले आंबे? आं, थंय थंय चरणी बरें आसात. मागीर रितीर जाल्या उपरांत पळया मात्र. ओके ओके, पळयले आमी आनी ताचे उपरांत आंबे बरें आसात म्हण आमी पळयले. पळोवणंत पावना आमकां, ओ एक आंबो खार्मेली तांणी दिल्लो जाल्यार ओके, दिना जाल्यार बट आमच्या फ्रेंडा लागीं आमी सांगता. हांव पाद्र्या पळय आज आनी फाल्यां आसात, पोरवां तावन कोणी आसना तांकां, तिकडे दोनपारां या आमी म्हण सांग आमच्या फ्रेंडा लागीं आमी सांगता. दोनपारांची या म्हणजे चिंतना आसलीं तीं उतरां बदलतात. उतरां आसलीं करणेंद, कित्याक दोन चार पातोर आमी हाडून येतात. कित्याक हांगा खंय पातोर दिसना, तिकडे पातोर उडोवंक जाय आंब्या रुखाक, नाल्यार एक तिंगडी म्हणून कितें म्हणून आमी हाडून येतात. या कोणाक रुखा सोडूंक आसल्यार आणखी बरें. तशें करणेंद बदलता. एक दीस चार आंबे काडून गेल्यार कशें जाता की ना, आणखी आंबे आसात, सुमार आंबे आसात, आनी नवे नवे येवन आसात, फुलां आणखी येवन आसात म्हणटासतना कळमीत नासतना हांगासर आंबे आसतले म्हणून. आनी ताचे उपरांत सवय आमकां जाता. ताचे उपरांत आमचे ते कॅरेक्टर आमी जाता. आंबे मात पावना मागीर आनी कितें, आनी कितें, आनी कितें. सोरयेंत आमी सोर जाता आनी निमाणें दॅट बिकम्स आर डॅस्टिनी. तसो आमचो शेवट जाता. त्या देखून खंयच्याय पातकाचेर जैत आमी वरी जय, तर पयलीं आमच्या चिंतनाचेर आमी निगा दवरूंक जाय. थोड्यांनी म्हणचे आसा जावं पुरो कावन्सिलिंगाक येता आसतना, फादर असली म्हाका एक ताळणी, जावं पुरो लैंगीक संगती विशयान, या मास्टरबेशन, या पोर्नोग्राफी, असले पुरो कश्ट आसता आसतना हातूंत तोंड कशें आमी भायर येवचें म्हूण सांगून थोड्यांनी विचारचें आसता. अरे एक आमी म्हणटा आमचे खंयचेय लैंगीक समस्या या प्रॉब्लेम्स या सेक्शुअल सिन्स आर ऑल रिलेटेड नॉट टू आर सेक्शुअल ऑर्गन्स बट टू आर मायंड, बट टू आर मायंड. आमच्या मोतीचेर आमी निर्धार या नियंत्रण करता आसतना सगळें आमची आमी नियंत्रणाचेर दवरूंक जाता. मुखाचे न्हू, खंयच्या आमी पळयता जावं पुरो प्रत्येक तरान पाताक, पाताक आमकां स्वातंत्र दिता म्हूण सांगता पूण आमकां गुलाम करता. सूख दिता म्हूण सांगता क्षणीक सूख, थोड्या मिनटांचें सूख, पूण आमकां एका रितीची कावजिनी आकांत भिरांत आमच्या काळजांत उपजयता. सूख दिता म्हूण सांगून दूख दिता, सुटका दिता म्हूण सांगून आमकां बंदणेन दवरता. तर मोगाचे न्हू, ही कृपा आतां आमी मागया. सर्व आमी उबी रावया देवा दयाळ काकुळतीच्या हे कांतार आतां आमी गाव्या. आमचो काकुळतीचो बाप तो, ताच्या मोगांत आमी वाडोवंक, कितले आमी पयस आसूं, खंय आमी आसूं, पूण आमकां तो सांडिना. आमकां ताच्या मोगान आनी कृपेन दवरचो तो देव तो. तर त्या सुमयाचेर आमचो भवर्त दवरून आमकां काकुळतीच्या बापा राख. आमकां आमी पातकांत आसा, आमकां सोडवण दी अशें आमी मागया. काकुळतीच्या दोगच बापा.
हंगसर आयला एक वट निर्धार घेवन आज तो नवीची जिनी हांव जियेतलो जियेतली म्हूण सांगून एक निश्चय कर तुजी कृपा सम्या म्हाका जाय तुजो आदार म्हाका जाय तुजे विनी हांव कितेंच करूंक शकना तुजो आदार नासतना म्हज्या ताळणेन तावन म्हज्या पातकान तावन म्हज्या बंदडे तावन म्हाका भायर येवंक हांव सोंपचो ना सकची ना कसलो निर्भाग्य मनीस हांव देव ताचे एकाच पुताचे सुक्रिस्त मुखांत्र सोडवण दिल्लो बाप तोच आमकां ह्या सर्वांतलें सालवार करता तर परत्यान आमी गाव्या पयलें वर्स देवा दयाळ काकुळतीच्या भोगो सांगता देवा दयाळ काकुळतीच्या भोगो पापा मुगाच्या बापूय Thank you.